चार चक्री योग असा. म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता. गाडी गुरुजी गुरुजी मुजळ्यात पळय आम्ही. बरे म्हणता. थंड वातावरणाची संभावना असा. म्हणजे एसी. स्मार्ट गेट. गुरुजी गुरुजी बाबूलोय हात पळया न्ही. पॉवरफुल. गुरुजी गाडी जाली एसी जालो आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता. म्हणजे भांगर भांगरा वालोर भुरगीं बुजून जाणा. सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस. ओनली एट उल्हास ज्वेलर्स. Several locals from Santa Cruz, Chimbel, Ribandar, Merces, and adjoining areas thronged at Old Goa to have a peaceful candlelight protest over the controversial statements made by YouTuber Gautam Khattar. Local Parch members and activists appealed to the people of Goa not to fall prey to religious statements made by non-Goans, as they allegedly intended to destroy the communal harmony of Goa. आयज आमी सगळीं जाणां जमा जाल्ले आसा. तुमकां सगळी खबरूच आसतली. आमी हांगा सगळीं जाणां भाव भयणी भशेन रावता. आमची जी आमची हार्मोनी आसा ती डिस्ट्रॉय करपाक जे स्टेटमेंट दिल्ले आसा ते सारके दिल्ले ना. आमी जशी रावता तशीच रावया आनी आमचो सदांच तुमकां सपोर्ट आसा. आनी त्याच तरेन आमचे सगळी पंचायत तुमच्या बरोबर आसा. सदांच आमी तुमकां हेल्प करता आनी सदांच आमी तुमकां सदांच सपोर्टान आसतले. जे कोणी कितें स्टेटमेंट दिल्ले आसा टोटली रॉंग स्टेटमेंट दिल्ले आसा. आमकां सदांच आमकां खबर आसा हांगासर जे पांय पडून आमी वयता फुडें तें आमचें जाल्लेंच आसा आनी आमकां ह्या देवाचेर गोंयच्या सायबाचेर भावार्थ आसा आमचो. जेन्ना आमी हांगासर आसा आमी गेल्ली कितलींच वर्सां आमी हांगा पळयता. जेन्ना आमी कितें मागता देवा कडेन तें जाता आनी आमी ती मागणी पुरी करता. आयज आमकां केल्ली संकट येता ती आमी आमच्या गोंयच्या साहेबाच्या फुड्यान आमी मांडटा. जायते तेणे हेच्या आदी मिलाग्री केल्या आनी गोंय आमचें सांबाळिल्ल्या कडेन आहा. तशेंच आयज इतलो संकट येयल्लो जी आमची कॉमनल हार्मोनी आसली पळय ती भायलो लोक येवन भायलो इंतूरलो स्टेटींतलो येवन आमच्या गोंयान दिसपट घातली आनी ताका सांगात दिवपी आहात आमचे तेंचेरूय उजवाड घातले म्हणून देवान आमच्या सांफ्रास्कान मागता. आनी आमी येयल्या जे आमी मागणी मागलेली ते आयज पुरो जाल्या. पूण उरलेली मागणी आहा पळय ती आमचे आयज ज्यो आतां कंप्लेन केल्ल्या कडेन आमचे चिमुलचे सांताक्रूजचे आनी मेर्शेचे रिबांदार सांतान कुर्का तो हितून कंप्लेन दिल्ल्या कडेन आहा आनी कितें तेणी मागणी मागला ते आमी तेंच्या हितून त्या कंप्लेनाचेर हांवें कंप्लेन दिल्लें तें जायती कंप्लेन आयिल्ले कडेन आहा. पूण येतली आमची दुर्दशा जायना म्हणून नाका म्हणून आमी आयज सुशेगाद शांतीकायेचे आमी क्रिस्तांव और आमी गोंयकार म्हणून आहा. केन्नाच आमी कोणाच्या धर्माचेर आड येना नो म्हणून आमी केन्ना खंयच्याच धर्माचेर तकलाय करना. Like, subscribe, and get notified. अरे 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 वा आता हाजे किती घेतली तू आई. म्हाका मरे आई आम्ही नवीन टीव्ही घेऊया मागीर तुका जाय तितली तू सिरियलां पळय. तिका काय तुका गो आई एक बरो आयफोन घेऊया. हरशी आल्यार तिका रील पळोवपाक आवडटा न्ही. तिका का तुका रे रिला पळोवपाची ती. आता तुका झगडी करपाक जाय. टीव्हीच घेऊया. हांवें सांगला पळय आयफोन घेऊया. कांयच गरज ना टीव्हीच घेऊया. ना हांवें सांगलें एकदां टीव्ही ओगी रावा मातशी. आज्जे तुका आमी दात घालुया भांगराचे. They call me Aji Boom Boom. भांगरा वालोर भुरगीं बुजून जाणा. सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस. ओनली एट उल्हास ज्वेलर्स.